जेरेमियास 34वो आवेसूर मिसोळ बाकीता जेदेकियाचे निर्मूण. जेन्ना बाबिलोनियांचो राजा नेबुकदनेझर आनी ताची सगळी फौज ताचे सत्तेखाल आसलोल्या पृथ्वीच्या सगळ्या राजांचो आनी सगळ्या पोरजांचो तेंको घेवन जेरुजाल्याचेर आनी ताचे भोंवतणी आसलोल्या सगळ्या नगरांचेर झूज करताले, तेन्ना हे सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावलें. सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, वच आनी जुदासाच्या राजा जेदेकिया कडे उलय आनी ताका अशें सांग. सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव आतां हें शार बाबिलोनियेच्या राजाचे स्वाधीन करता आनी तो तें लासून उडयतलो आनी तूं ताच्या चोपक्यांतलो सुटचोच न्हय, पूण तुका धरतले आनी ताच्या ताब्यांत घालतले. तूं तुज्याच दोळ्यांनी बाबिलोनियेच्या राजाक देखतलोय आनी ताचे कडेन खूद उलयतलोय. उपरांत तूं बाबिलोनियेक वेतलोय, तरी आसतना तूं जेदेकिया जुदाच्या राजा सर्वेस्पराच्या उतराक कान दी. तुजे विशीं सर्वेस्पर सांगता तें आयक. तूं झुजांत मरचो न्हय, तूं शांतीन मरतलोय आनी तुज्या आदल्या राजांक तुज्या पुर्वजांक धूप लासून पुरताली तशेंच तुकाय धूप लासतली आनी आमच्या धोनयांची कोटा अशें म्हणून तुजे पासत एक विलापाचें गीत गायतली. हें म्हजें उतर उलयता तो सर्वेस्पर. ही सगळीं उतरां जेरेमियास प्रवाद्यान जेरुजाल्यांत जुदाच्या राजा जेदेकियाच्या कानार सादयली. तेन्नाच बाबिलोनियेच्या राजाची फौज जेरुजाल्याचेर आनी जुदाच्या लाकीश आनी आजेका नगरांचेर आक्रमण करताली. ही नगरां अजून उबीं आसलीं कित्याक तीं कोटांनी घट केल्लीं. सोडयल्लीं गुलामां. जेदेकिया राजान जेरुजाल्यांत आसलोल्या सगळ्या लोकां कडेन तांच्या गुलामाक सुटका परगटून एक कबलाट केल्ली. त्या उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावलें. ही परगटणी अशी आसली, जण एकल्यान आपल्या हेब्रेव गुलामाक दादल्यांक तशें बायलांक सुटका दिवची आनी ह्या फुडें खंयच्याच हेब्रेव दादल्यान वो बायलेन आपल्या हेब्रेव भावाक ओ भयणीक गुलामपणान दवरची न्हय. ही कबलाट मानून घेतलेल्या त्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी आनी सगळ्या लोकांन एक एकल्यान आपापल्या गुलामाक दादल्यांक तशें बायलांक सुटका दिवची म्हूण आनी फुडें तांकां गुलामपणांत दवरची न्हय म्हूण कबूल जाल्ली. पूण मागीर ताणीन आपलें मन बदल्लें आनी सुटका दिल्ली त्या गुलामाक दादल्यांक तशें बायलांक परतून हाडलीं आनी नव्यान तांकां गुलामां केलीं. तेन्नाच सर्वेस्पर अशें जेरेमियासा कडेन उलयलो. सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडून हाडलोली तेन्ना तांचे कडेन हांवें एक करार केल्लो. तो करार असो आसलो, कोणूय हेब्रेवांनी आपणाकूच दुसऱ्या हेब्रेव दोनयांक वो दोनिनीक विकलीं जाल्यार 7 वर्सांच्या शेवटाक जण एकल्या दोनयान ओ दोनिनीन आपल्या हेब्रेव भावाक ओ भयणीक मुक्त करूंक जाय. 6 वर्सां तीं तुमच्या गुलामपणांत रावूंक शकतात, पूण त्या उपरांत तांकां मुक्त करून तुमी तांकां
सोडूंक जाय. पूण तुमच्या पुर्वजांनी म्हजें आयकूंक ना आनी म्हाका कान दिवंक ना. पूण आयज तुमी तुमचें मन बदल्लें आनी तुमच्या शेजाऱ्यांक सुटका दिल्ली. म्हाका मानता तें केलें. तुमी म्हज्या उजरां म्हजें नांव आसलोल्या मंदिरांत एक करार केलो. पूण मागीर तुमी नव्यान आदलीच वाट धरली आनी म्हजें नांव भश्टावन एकल्यान मुक्त करून धाडलोल्या आपापल्या गुलामाक, दादल्यांक तशें बायलांक परतीं हाडलीं आनी जबरदस्तेन तांकां नव्यान तुमची गुलामां केली. देखून सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमच्या भावा भयणीक आनी शेजाऱ्यांक सुटका दिना जावन तुमी म्हजें उतर मोडलें. बरें तर हांव म्हजे पाळयेन उलयता तो सर्वेस्पोर. तरवारीक, बुकेक आनी पिडेक तुमचे सोरी जाय तशें करूंक हांव मेकळीक दितलो. आनी ह्या जगांतल्या सगळ्या राजा मुखार शिरशिरो हाडटा तसली वस्त हांव तुमकां करतलो. आनी म्हजो करार मोडलो आनी म्हजे उजीर केल्ल्या कराराचे कायदे पाडूंक नान त्या सगळ्यांक एक पाडूक कशी लेखतलो. असल्या पाडकाची लोक 2 वर्दां करता आनी तांची मदल्यान वेता. पाडकाच्या 2 वर्दां मदल्यान गेल्ल्या जुदाच्या आनी जेरुजाल्याच्या फुडाऱ्यांक, इजड्यांक, यादनिकांक आनी देसांतल्या सगळ्या लोकांक हांव तांच्या दुस्मानाचे आधीन आनी तांकां जिवेशी मारूंक सोदतल्यांच्या ताब्यांत करतलो. आनी तांची प्रेतां मळबावेल्या सुकण्याचें आनी जमनीवेल्या मोनजातीचें खाण जातली. आनी झेदेकियाकूय जुदाच्या राजाक आनी ताच्या फुडाऱ्यांक तांच्या दुस्मानाच्या आनी तांकां जिवेशी मारूंक सोदतल्यांच्या आनी आतांच पाटी सरलेले बाबिलोनियेचे फौजेच्या हातांत घालतलो. आयकात, हांव हुकूम घालतलो आनी ह्या शाराचेर नव्यान आक्रमण करूंक आनी तें जिखून घेवंक आनी तें लासून उडोवंक हांव तुमकां हांगा परतून हाडटलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. जुदाच्या नगराचें कोणूच रावना तसलें होरणे हांव करतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.